गोमंतक टीव्हीचे बातमीची दखल घेत इबाडिल्ले ड्रेनेज ग्रिल्स भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी दुरुस्त केले। मात चुकीच्या सुवातेर चुकीचे निर्देश दिवपी चिन्हांची समस्या अजून आसा तशीच। गोमंतक टीव्हीचे बातमीची दखल घेत नावेली रोजरी चर्चे मुखार इबाडिल्ले ड्रेनेज ग्रिल्स भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी दुरुस्त केले। हे ग्रिल्स अर्दे मोडिल्ल्या कारणान दुचाकी चलोवप्यांक येरादारी करतना त्रास जातालो। ही समस्या गोमंतक टीव्हीन मांडिल्ली। हाची दखल घेत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी हे ग्रिल्स दुरुस्त केले। थळाव्यांनी गोमंतक टीव्हीचे उपकार मानले। पयले सुरवाती हांव गोमंतक टीव्ही हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तें आपयलें तेन्ना येता आनी आमकां सोगलें तें हें कोताय की जाय ते आमकां कोण दिताय ते। तशेंच आमकां हें पळय हांवें पळय पळय हे इश्यू केल्लो थिंगा रस्त्याचो आनी त्या बोर्डाचो थंय बोब कोतकूच तेमी ते केले सगळे। सो तेमकां जाय की आमी बोब केल्लोले हें गव्हर्मेंट पण चोयना, पी डब्ल्यू चोयना, कोण चोयना कितें करपा जाय तें आमी बोब कोतकूच तें कोताय। सो हांव मागोता हें आमी क्वेश्चन फुडें ते मेरेन करूंक जाय, आमी पब्लिसिटी करूंक पडटा, मागीर सगळें मिडिया येवपाक पडटा। कित्याक तें कित्याक आमच्या सरपंच पळय जे ते घरा दिल्ले ते हालीं पयस करून मेले ते चोय न्ही। आतां आमकां नागबळ्या चोय कितू सर्वेज हें जालें, कितू लोकांक त्रास थिंगा। हे आमी मिडिया आयज हाडले मागीर लोक कोताय। ड्रेनेज आसलोली भेजी लोकडाची ते सारकी ती कितू जावन पळ्ळे, कितू मोटरसायकल भितर गेल्यो, तेजे आख्खें हें वयर सरलें। ते आमचे मिडिया हाडटकूच ते तें कोण उडयलें आनी आतां बरें जालें, आतां प्रॉब्लेम जायना। आतां पी डब्ल्यू देव बरें करूं म्हणटा तें बेगीन हें केलां। नावेली जंक्शनाचेर भौशीक बांदकाम खात्या वतीन लायिल्ले तकटे अयोग्य आशिल्ल्याचो दावो थळाव्यांनी केला। वाठारांत भितर सरतना चुकीच्या सुवातेर आनी चुकीचे निर्देश दिवपी चिन्हांक लागून वाहन चालक गोंदळटात, जाका लागून रस्त्यार येरादारीची कोंयडी जाता। हे तकटे बेगोबेग दुरुस्त करून योग्य दिका दाखोवपी तकटे लावपाची मागणी सध्या जावपाक लागल्या। बोर्ड पळय हा न्हू तो लायलो तो रॉंग डायरेक्शनाचेर लायला, तो आजून आहा तो आतां सांगला आपूण काट म्हणून देवदान लायत म्हणून सांगलें डायरेक्शनाचेर। आतां एक रिक्वेस्ट आहा तो बोर्ड मातसो तो बोर्ड डायरेक्शनाचेर लाय, कित्याक तो हालीं येवदानूय दिला कारवार वचपाचो, तो एक फोंडे बोंडे वचपाचो कांय दिना, तेजे ते फोंडे वचपाचो लायट हें करूंक जाय आसलें कायद्यान। गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील।